आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्याची येशू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. आयज आमी परब पळटा सांत माथियास मार्टीन आणि जुदासाचे जागो घेतलेलो तो शिस. मिस बेडेटा देवासून Antonio आणि विल्मा फेर्नांडीस. दुसरे दिसा रोझारियो कोस्टा ताच्या आत्म्या खातीर मागता. तशेंच वाडदीस पडटा मोनिका रोशा. लग्नाचो दीस आंतोनियो रोशा आणि मोनिका रोशा. आमी जेजूचे पाटलादार, आमी जेजूचे शीस. तशें जेजू शिसार पाटयले आपलो अनुभव घेतल्या उपरांत आनी शिसांनी जेजू परगटलो आमकांय आयचे आमी शीस जेजूचे. आमकांय जेजू पाटयता. आमच्या उतरांनी आमच्या कोंड्यांनी आमच्या जिवितांत खंयसर आमी आसूं जेजूक आमी परगटपाचें काम आमचे एक विसाव. फावो ते कोणी आमी पाडूंक ना. जेजूचे शीस कशें आमी जेवूंक ना. पापकी म्हणून ओळखून घेवया. हांव पापकी सोदवेदार देवा आनी तुका भाव पडिलो म्हजो दुनिया उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव पडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवसना तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता. सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशांची काळजां तूं वळखताय. सांत माथियासाक दोन पुतांच्या जोम्यांत घेवन तुजे उगडीत जानवायेन तुवें निर्मिले. तूं आमकां दिताय ते आपोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणेंत तुज्या मोगाक मनशां मदें गोवाय दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर आनी सर्गार तुज्या विसलोल्याच्या जोम्यांत आमकां घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन पुतांच्या इतिहासाचो त्या दिसांनी बाबा कडेन उलोवन पेद्रू वचलो. सुमार 120 लोक उसळलो. ताणें म्हणलें, बाबा म्हणालो जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान
दाविदा वरवीं आदी फुडें सांगून दवरलेली पवित्र पुस्तकांतली उतरां पाळून येवंक जाय आसली. आमचे मदलो एकलो जावनूय आनी आमच्या मुळयापणान ताकाय वांटोन मेळ्ळा आसतनाय तरी जेजू धरून आयले तांकां वाट दाखोवन तो फुडें सरलो. स्तोत्राच्या पुस्तकांत अशें बरयलेलें आसा, ताचे गोर पाड जावन आनी तातूंत कोण रावूंक नाय. ह्या भायर अशें बरयलेलें आसा, ताचो कारभार दुसरो घेवन. देखून सोवी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना मुणगे जुवासना दितालो तेन्ना तो जेजूक स्वर्गार उबारून मेलो तो दीस पुर्यान जे आमचे सांगाती सगल्या काळार आसले तातलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गवाय जावन आमी वेचून काडूंक जाय. ताणें दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुसे आडनांवान प्रमाणी आनी मातियस. आनी ताणें अशें मागणें केलें, सोम्या सगल्यांची काळजां तूं ओळखताय, तर आपल्या जाग्यार वचून जुदासान सोडलो तो मुळयापणाचो वाव आनी दोरदुताचें काम करून दोगां भितरल्या कोणाक तुवें वेचून काडलाय तो आमकां दाखय. तेन्ना ताणीं सोडटी घाल्यो आनी सोडटी मातियासाक पडली आनी तांकां 11 दोरदुतांच्या सोम्यान भितर काडलो. देवाची उतर. देवाचे ओळखकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो सकाळ जावनी आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. सोबा आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. सोर्बेस्कोराच्या सेवकांनो वखाणी करात. सोर्बेस्कोराची नांवांची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सोर्बेस्कोराचें नांव उचित जावं. आमचो सभा आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. उदेंतीन वस्तून ते पर्यंत सोर्बेस्कोराचें नांव उचित जावं. सगळ्या राष्ट्रांवर सोर्बेस्कोर मोडपाक ताची महिमा. सभा आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. सोर्बेस्कोर आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपल्या उंच सोदरेर तो चडून बसता. उंच ताळ वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार पृथ्वीचेर नदर मारता. सोबा आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. कालपियांक तो दुरींतलो व्हरता. दुर्बळ्यो शेणांतलो वयर काडटा. कुमरा बरोबर ताका जागो दिता. आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये ताका बसयता. सभा आपल्या पोरजेच्या कुमरामध्ये सोर्बेस्कोर ताका बसयता. उदकान हालेलुया. सोर्बेस्कोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. जिवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या सिसान म्हणे, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावा.
हांवें म्हज्या बापाच्या आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसा तशें तुमी म्हज्या आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतले. म्हजी कुशळकाय तुमचे सगळे आसचे खातीर आनी तुमची कुशळकाय पूर्ण जावचे असत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी कोश्टात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो धोनी कितें करता तें चाकर ना पडो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां पळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. ह्या पासून तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बावडीन आमी जाणा देवान संवसार रचलो, मनीस कूड रचलो आनी देवान मनशाच्यो पुरवाय केली. आनी म्हणटा देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्या. देव आमचो मोग करता. ह्या संवसारांत सगळें रचलां ह्या मनशाच खातीर, मनशाच्या बऱ्या खातीर. मनशाकूच ताचेर अधिकार दिल्लो आसा. आनी देव एक पोरसा वेंचता, इस्रायल पोरसा. कितें आपलो मोग दाखोवन आपूण गोड्या पयलीं गावलो. आपूण तुमचो देव, तुमी म्हजी पोरसां आनी तुमी म्हजी पोरसां कशी जावची. देव जायते तरेन कायदे घालता. 10 उपदेश हेच पोरचेक देवान दिल्ले, इस्रायल पोरचेक मोजेसा वरवीं. आनी जेन्ना तो पोरसा ते उपदेश पाळटा दाखयता देवाचो ती मोग. तेजे फावटी आज्ञा लोक मोडटा, तेजे फावटी ते खास्ती मनशाचेर येता. जितले फावटी आमी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे चलतल्यार देव आमच्या सांगातान चलतलो. इस्रायलाची आमी जाणा इस्रायल हो देश देवान तांकां दिलो. आनी ही पोरसां अब्राहम, इजाक, जाकोबाचें दुसरें नांव देवान दिलें इस्रायल. ताका 12 कुडा 12 पूत आसा. आदल्या कुरान आमकां मेळटा ही 12 कुडा. आनी इस्रायल पोरचेंतलोच हो मेस्सिया येतलो, जेजू क्रिस्त म्हूण सांगलेलें. आनी जेजू आयलो जेन्ना वाव आमची सोडवण करून जेजूनी 12 शीस विसले. दाखोव 12 कुडा इस्रायलाची, 12 ट्रायब्स ऑफ इस्रायल, 12 शीस विसले. जायते लोक जेजूचो पाटलाव करताले, पूण जेजून 12च काडले. दाखोव आदलो करार हो पूर्ण जालो नव्या करारांत. आनी ह्या शिसा मध्ये तरेतरेचे मनीस आसले, शिकलेले, ना शिकलेले, नुस्तेकार, सादे. पूण जेजून आपणाक जाय ताका दिसले. जायते लोक ताचो पाटलाव करताले, पूण जेन्ना 12च काडले आनी ताच्या 12 मदलो नांव जुदास. ही कोणी देवाचे बांदावळ पळय पुस्तकां परमणें काडले. जेजू काडे विकलो. तितलेंच न्ही, गोड घेवन मेलो. म्हणटच 12 11 उरले. आतां हे 12 पूर्ण जावपाक कोणाक घालतले ताचे सुवातेर ते आयज आमकां पयल्या वाचपाक मेळटा. 2 मनीस आसले. बारसाबास म्हणटलो जुसे आडनांवान प्रमाणीक मनीस, बरो मनीस. आनी दुसरो मनीस आसलो मातियास. दोगूय बरे, कोणाक काडया. मागण्याक पयलो, मागण्याक देवाक उलोवपाक.
स्वता मातियास आनी मातयो दुसरो शुभ वर्तमान तो 12 मजलो आमच्याकडे 2 वसूलदार आसलो पण हो मातियास आनी दुसरो भावनो आयज आमी जेजूचे शीस 12 मजले न्हय पण जायते आयज पवित्र सभा चलयता हे विचून काडचे आता बाप साहेब सुद्दां विचून काडचो हे पवित्र सभा काम करीत आसा आनी आमी वांगडी पवित्र सभेचे जेजूचे कुडीचे सांज्यार आयज आमचे शीस तशें सिसाचे पिसां वाचले की जेजू परगटू आयज आमचें काम आमी जेजूचे फाटलावदार जाल्यार जेजूचे इश्ट जाल्यार आमी ताच्या मोगान रावचें आसा आनी मोगान रावप म्हणल्यार ताच्या आज्ञा पाळप जितले हांव ताच्या आज्ञा पाळटलो जे जेजून केला ते हांव करतलो हांव जेजूचो शीस जातलो हें आमचें मिसांव जेजूचो शीस जावन दुसऱ्यांकूय आमी जेजूचे शीस करूं जेजूचो खरो पाटलाव करून जेजूच्या पावलांनी चलून आमी दुसऱ्यांकूय जेजूच्या पावलांनी हाडप हें आमचें मिसांव हे तरेन इस्रायल परचेचो वावर देवान सुरू केल्लो ते आमचे पवित्र सभे वरवीं आमचे वरवीं फुडें वता हेच करून आमकां देवाचो आदार मागीर उडो सरो आमी भेटयतना आमकांच भेटोवया आमचें जिवीत आमचें क्रोस आमची कुशळटाय आमचें क्रिस्ती जिवीत आमचीं कुटुंबां आमचे भुरगीं आमचो वाव आमचें शिकप आमची पिडा तरेच आनी ती पिडा आयिल्ली आसा आखे मनीसकुळाच्या संवसारांत दिसांनी म्हारेकार ही पिडा बदल म्हूण आमकां राख म्हूण एवढ्या सगळ्यांना आमकांच द्यावे सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या दोस्तरांनी तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणाक तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिल्यान मनशाचो वावर केला आमकां जिविताचो उंडो जालो सासणाच्या सासणाक देवा उजळी देवाचो पूत मनशा सेवाचो भागीदार जावप तशेंच ह्या उदकाच्या डाकासऱ्याचे कोणे वरवीं ताच्या देव सैमान आमी वांटो घेवपाक सर्वेस्परा सृष्टीच्या दोस्तरांक तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाकाचो सर आमी तुका भेटयता दाखवालें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जालो सासणाच्या सासणाक देवा सर्वेस्परा देवा लांबीक मनान आनी पातकाची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जा म्हज्या घटेपणांतलो म्हाका धुवून काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या बावडीनो हें आमचें बलिदान सत्व बेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागत हें तुमच्या आराध्य बलिदान आपल्या मनाक आनी वैभीक आमच्या नैतीक पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवया बापा सोर देण्याच्या दातारा संत मातियास तुझ्या 2 दुदाच्या पौर्वे दिसा तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता ते बलिदान दयेन मानून घे आनी भावार्थान थीर रावून उतरान आनी देखीन आमचे भोवतणच्या लोकांक तुजे चळवळेचे संदेशकार जावं तुजे कृपेची घटाय आमकां दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां भरया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्पराक पवित्र बाबा सर पदवेदारांनी सासणाच्या सर खडयानी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो खायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
तुझी पवित्र सभा पवित्रतायेची फुडा जावन या संवसारात सदा उरच्या आणि स्वर्गीची शिकवण म्हजगल्या मनशाक परगट कोच्याक तुवें ती दोन दुधाच्या बुनयादीर थीर आनी गोड बांदून दवरल्या. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी स्वर्गीच्या दरबारा सांगाती सदसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणीक पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचारी जेजून कुंडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो बुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून सबोर करची. तेच परी जेवण जातच जेजून काल्स घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतले, हे म्हज्या उगडासार करात. भावार्थाचो गुट. सोम्या जेजू, आमी हळो घेता आनी एका जितले पियेदांव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केवळ तुमचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उदास कर. आप्रासीस आमच्या भाग्यान बाबा, फिरणारे आमच्या गुरू बाबा आनी सगळ्या यात्रिके वर्गा बरोबर एक आपली मोगान घालय. सर्वेस्पराक रुसारियो तुज्या चात्राची कापणी कर. कालच्या दिसा तुवें ताका संवसारांतलो आपोवन हाडलो. जसो पवित्र वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन सांग. पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो जर मेळ्ळ्यार ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पळसळी मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां बरे देवाचे पांय सांगाती, भाग्यो तुजें तुजो पुती, भाग्यो दोन दुदां, भाग्यो तुजें वास. आनी स्वर्गार तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वावडी. ताच्या संगतान तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जे क्रिस्ता तुज्या पुतान आमीन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन.
आनी आमकां दायनीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार आनी त्या दिसांनी आख्या मनीसकुळाक ह्या कोरोना व्हायरसांतली निवार दया करून ह्या जिवितान आमच्या कुटुंबान सोवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बोरमाश्रांत रयतना तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी बोरी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता आयज सासनाच्या सासना आमीन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती दिया शांती पीस बी टू यू देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमची काकूत भोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमची काकूत भोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रक्ताचे विसवणे वरवीं आमकां ती शेवतल्या सास्ताचे जिवीत मेळूं सुम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे परमणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या वर्णा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली सोर वायटांतली पिडेंतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्यो आज्ञा पाळूंक आनी दुसऱ्यांक शिकोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे सुरसुळी बेगणे सरूंक कधीच निर्मू नाका असतो जेजू म्हणटा म्हज्या मोगान राव म्हज्या आज्ञा पाळा ताच्या जेवणाक आयला ती सुदारी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे राज उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळून प्रार्थूया सर्वेस्परा भोव काकूतसार बापा ह्या पवित्र जेवणा वरवीं संत मातियासाचे विणवणेन हे तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यानी भोर आनी जेजू खरेपणी एक ओळखतात तसली ताची साक्षीदार आमकां भोर संवसारान तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूं तुज्या देण्याचे आनी आमच्या साक्षीपणाचे सुभाव पीक आमकां मेळूं आनी स्वर्गीय तुज्या भाग्यवंता बरोबर
सास्तिक उजवडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वोदवेला देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे उपकार. जय जय सर्वेस्परा.